बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो सवंजला वस्वरी 114 वोळ जॉन 1:14 आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. वैमगचनो देवाचो सासनीक शब्द जेजू क्रिस्त मनीस जावन आमचे मदें आयिल्लो आतां भोव पवित्र सक्रामेंतान आमचे खातीर हजर जाता. ताका आमी नमान करया, आराधन करया, मान करया. गव्या आमी गीत स्वादिक जेसू नमान तुका A10 पेज 25. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. उंड्या रूपान लिपोन रावलाय, सक्रामेंतांत राखोन आसाय. उंड्या रूपान लिपोन रावलाय, सक्रामेंतांत राखोन आसाय. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. जेजू आमी नमान करया. देवाचो सासनीक शब्द तो पयले पवडी आमचे मदें मनीस जावन आयिल्लो. बाबाच्या उजव्याक बसून आमचे खातीर विनंती करचो. ह्या पवित्र सक्रामेंतान उड्या रुपा काल खरोचो जर आसा ताका सांव आराधन मान आनी महिमा आतां आनी सदां सर्वदा. जिणिये पैनार सांगा दिताय, कष्टान वारांत सांबाळवताय. जिणिये पैनार सांगा दिताय, कष्टान वारां सांबाळ वळताय. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. वैतस जेसू सासनीक शब्द जावन आमचे मदें आयिल्लो आसाच्या उतरान आमकां दिवो आनी उजवाड तो जावन येता. आमच्या अंतरान आमचे सुमे आसा, आमकां जानवाय दिता, आमकां धैर्य दिता, बोळ दिता, ताची कृपा दिता. ताका नमान करया, आराधन करया, मान करया. अंकारान तूं दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिताय. अंकारान तूं दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिताय. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. सदांच ताचें उतर दिवन जिवीत दिवचें उतर दिवन आमकां जिवीत दिवचो समय. सासनीक जिवीत आमकां जोडून दिल्लो तो समय. ताचें मास रगत दिवन आमचें पोशण कर, आत्मीक पोशण जावन आमकां कुरपेन निटोवचो समय. ताका आराधन मान आनी महिमा जावं आतां आनी सदां सर्वदा. उतरान तुज्या मत उजवाडायताय, मासान तुज्या
घटाय दिताय उतरान तुझ्या मत उजवाडायताय वासान तुझ्या घटाय दिताय स्वादिक जेजू नमान तुका नमान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका पुण्या रूपार पुण्या रूपार लिपण रावलाय सग्रामेंता राखोन आसाय पुण्या रूपार लिपण रावलाय सग्रामेंता राखोन आसाय स्वादिक जेजू नमान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका स्वादिक जेजू नमान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका वै जेजूक जावं नमान वंदन सस्नीक शब्द आमचे मध्ये मनीस जावन आयिल्लो आजुंड्या रुपाकाल सक्रामेंतान करूसो जरासो कीर्तन 33 पयली वळ म्हणटा Psalm 33 verse 1 नितीवंतनो सर्वेस प्रातय उल्हासीत जया प्रामाणीक मनशांनी केल्ली स्तुती ताका सोबता वय मगाळ भोवनो आनी भयणीनो केदळा आमी देवातय ताच्या कृपेन मोगान जियेता ताच्या उतरां प्रकार आमी चलता तो निजाकी आमच्या स्तुतेक कान दिता आनी आमी करची स्तुती ताका निजाकी संतोष बरीत करता आज आमचे खातीर सगळें केल्लो समय ह्या कृपेच्या काळार आमी आसा जुबलेवाचें वरस आनी प्रत्येक तरान प्राचीत काळ समय आमकां फळादीक करूंक आशेता समय आमकां चड ताच्या कृपेन बरोवंक तो आशेता ताची स्तुतीक निरंतरी संतोषान आमी ह्या संवसारांत जियों आनी उपरांत ताच्या कृपेन आमी सस्नेक जिवीत जळोवंक तो आमकां फावो करता ते समय हाका मेरगां दिवया ताची स्तुती करया ताचे थंय संतोष पावया सगळीं आमी ताची परसा म्हणून वळखोन तो आमचो देव तो सस्नीक सब मनीस जाल्लो आजून काल आमचे मदें आसा आमचे रियेका गरजेन कश्टांत आमकां आदार सांगात दिवन चलोवन व्हरता म्हणून वळखोन आनी ताणें हें केलां म्हणून वळखोन ताची स्तुती करन आमी गावया B61 पेज 68 थाळयो पेटून देवाक थाळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळो हासून नासून आनितलो गायता व्हड उल्हासान थाळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळो हासून नासून आनितलो गायता व्हड उल्हासान Alleluia, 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 Alleluia. निरंतरी समया आमी ताची परसा एक नवे इस्रायल आमी घरचे स्तुतेक तो कान दिता ताका स्तुती करतना निजाकी तो संतोष पावता आमचे थंय निरंतरी स्तुती करया ताचे थंय आमी संतोष पावया तुझी परसा आमी इस्रायेला बरी तुका चड मोगाची तुझी परसा आमी इस्रायेला बरी तुका चड मोगाची अस्कतामी तरी सोम्या तुझे संगी बळवंतानी वर्ती अस्कतामी तरी सोम्या तुझे संगी बळवंतानी वर्ती पोडा मोगान तुवें आमकां
आमकां राखलाय सोम्या विज्ञान वारांतली व्हडा मोगान तुवें आमकां राखलाय सोम्या विज्ञान वारांतली तुझे महिमे गितां आमची काळजां मोना सदांच गावून दी ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळोन हासन नाचोन आनी धरलोन गायता व्हड उल्हासान हाल्लेलुया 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 निरंतरी व्हडा मोगान व्हडा आनंदान व्हडा उल्हासान सुम्या समोर आमी आसा तो आमचे सवय आसा तोच देव सदां आमचे सवय आसून आमकां चलोवन गेल्लो कृपेन भरलेलो ताच्या व्हडा मोगान आकुळतीन आमकां भरलेलो आमी ताची स्तुती करया निरंतरी भक्तीन तुजे हुजी हजार जावून आमी तुका आमी मान करता भक्तीन तुजे हुजीर हजर जावून आमी तुका आमी मान करता विस्मितांती तुजी नियाळ दिसांनी राती स्तुती तुजी गायता विस्मितांती तुजी नियाळ दिसांनी राती स्तुती तुजी गायता मोगान तुज्या पेटून वैभव तुजो वर्णून काळज आमची गावून दी मोगान तुज्या पेटून वैभव तुजो वर्णून काळज आमची गावून दी दैवीक तुजो प्रकाश सर्गीत आम सर्वांचेर सदांच वांकोन दी ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळोन हासून नाचोन आनी धरलोन गायता व्हड उल्हासान पेटून ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळोन हासून नाचोन आनी धरलोन गायता व्हड उल्हासान हाल्लेलुया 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 विशेष कृपेन वैमगाळ भावनो आनी भयणीनो आयच्या पयल्या वचपांत इसाया प्रवादी 55 स्वर 10 आनी 11 वळ फकत 2 वळींनी तो आमकां प्रेरीत करता उत्तेजन दिता आनी म्हणटा इसाया 55 10 and 11 कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटात आनी ओंपियाक बीं दिवन आनी जेवतेल्याक जेवण दिवन भुंय भिसयतात ती सुफळ करतात तातूंत किर्लोंक लायतात आनी हे केल्ले शिवाय पाटी वसनांत तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना बगार म्हजी कुशी पाळटा आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता देवाचें उतर कितलें बोळादीक कितलें सक्तेवोन देवाचें उतर निर्फळ जायना आज पावस आनी बर्फ आमच्या सद्या जिवितांत आमी पळयता कशें भुंय भिजोवन सगळें किर्लोंक आनी तें सुफळ करूंक कारण जाता तशें देवाचें उतर कोणाच्या तोंडांत हांव आयल्या रे म्हणटा आमी पातक्याच्या तोंडांत हांव आयल्या रे कित्याक तें देवाचें उतर देखून ताका सकत आसा बोळ आसा पूण केन्ना आमी आमचें जिवीत
देवाच्या उतरांचेर बांदता आनी ते देवाच्या उतरांचेर बांदून आयकोन मात्र न्ही पूण त्या परी आमी करता जियेता तेन्ना आमची जिणी देव सुफळ करता बेसांवांनी भरता आनी ह्या खातीर आमकां हो काळ खुरपेचो काळ सुम्यान दिला आज आमचें जिवीत आनी आमी पळोवंक देवाच्या उतरां बरी आमी तें बांदून हाडलां गी म्हणून नियाळ करूंक आमचो संबंद देवा आनी पेल्या थंय कसो आसा आमी फळ दिवन आसा गी जावं 30 जावं 60 वा जावं 100 वांट्यां देखून जेजू जोमच्या वंजलांत अवस्वर 15 7वी आनी 8वी वळ जेजू आमकां अशें म्हणटा जॉन चॅप्टर 15 7 and 8 जेजू खरी दाखवाल आमी ताचे भांटे त्या उपरांत जेजू म्हणटा तुमी मुझे थंय रावशा जाल्यार म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागीर तुमकां तें मेळटलें तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजें शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता वय मगाचे न्हू एक घडी भर आमच्या दोळ्या आमी दाबया आज आमी फळ दिवंक आसा देवाक महिमा दिवंक आसा आनी आमची मागणी सगळें सुफळ जावंक आसात आज तें देवाचें उतर समेर आमकां दिवचें ताचेर आमी आमचें जिवीत बांदूंक फळां दिवंक जावंक दिवचें आपोवणें स्विकार करया सुम्याकच आमी पळोवया सुम्याची कृपा मागया आज कितेंय आमकां देवा हांव ताच्या उतरांत हांव पयस करता सगळें ताका दिवया आमची खंत बेजाराय पिडा शिडा कश्ट आनी जायते पडी ह्या संवसाराच्यो राटावळी सगळें आमची कृपा वा देवाचें उतर चिरडितात आमकां देवा हांव पयस करता सगळें ताका दिवया तो आमकां कृपा दिवंक ताच्या उतरां बरी आमी जियोन फळ दिवंक आनी ताका महिमा दिवंक मागीर आमी आज हांकां दारगयतना आमचें समर्पण कर म्हणया जेजू तुजें उतरां काळजाचो संतोश तीं उतरां उजवाड तीं उतरां सुम्या आमकां दे तीं उतरां आमच्या काळजान तूं सुम्या सदांच आसा कर मरी माय बरी आमी जगोवन दवरून फळ दिवंक आमकां फावो कर सुम्या I-15 page 184 I-15 जेजू तुजी उतरां काळजाचो संतोष जेजू तुजी उतरां दोळ्यांचो उजवाड जेजू तुजी उतरां जिणेचो विश्वास जेजू जेजू तुजी उतरां काळजाचो संतोष जेजू तुजी उतरां दोळ्यांचो उजवाड जेजू तुजी उतरां जिणेचो विश्वास जेजू सासणीक शब्द जावन मनीस जावन आयलो ताचें उतर आमकां जून दिवन पोस करचो तें जिवीत दिवचें उतर दिवन आमकां आमचें रक्षण कर पोशण कर आमकां चलोवन व्हरचो आमची तान बूक सक्कड भागोवंक सोदो आनी आमकां जिवीत दिवंक सासान जिवीत दिवंक तो आमकां फावो करचो आमकां समर्पण कर मागया जेजूचें उतर त्या उतरां आमकां त्रास ताची कृपा आज हे सक्रामेंत आमकां ताची कृपा आमी जोडया आमचे खातीर कोणा खातीर आमी आज मागता तांचे खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर मगच्या मनशां खातीर सकडांनी सुम्याक वळखोंक ताच्या उतरां आमकां ताची जानवाय कृपा जोन जिवीत फळ करूंक फळादीक जावन ताका महिमा दिवंक फावो कर सुम्या म्हणून आमी मागया
जेसू तुझी उतरा तानेल्या उदार जेसू तुझी उतरा भुकेल्यांक जेवा जेसू तुझी उतरा मेलेल्यांक जिवे जेसू तुझी उतरा तानेल्यांक उदार जेसू तुझी उतरा भुकेल्यांक जेवा जेसू तुझी उतरा मेलेल्यांक जिवे जिवे दिवचें उतर आमकां त्या आमकां तूं उसवडाय आमची मनां काळज तुका वळखोन आमी त्या परीची योंग तुमी आमकां फावो कर सर बांदपास बंदडेंतले आमकां निवार खंयची बेसारायंतले निवार आमची दुकां तूं पुसून काड आमची बातकां तूं बक्षी आनी आमकां जाय अशी सुटका सुडवण तूं आमकां दी असं आमी मागता आमचे खातीर मातने हेरां खातीर सगळ्या संवसारा खातीर विविध राष्ट्रां खातीर आमच्या देशा खातीर पण आमचे कडेन आज मागणें विचारलां तांचे खातीर सुम्या सगळ्यांक तुजी कृपा दी सुम्या तुज्या उतरां आमकां आनी सुम्या सुफळ कर आमचे जिवे तुका महिमा दिवचें आसलें तुजे रासुजी कशी योजना जारी जावं आमचे तें समयसान तें सुम्या विपरे आमी मागता जेसू तुझी उतरा रडतल्यांक बुसवण जेसू तुझी उतरा अपराध्यांक माफी जेसू तुझी उतरा गुलामांक सुटका जेसू तुझी उतरा रडतल्यांक बुसवण जेसू तुझी उतरा अपराध्यांक माफी जेसू तुझी उतरा सुटका गुलामांक सुटका हात बारया स्तुती करया मागे हालेलुया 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 सुटका सर्वोन यासुजी कृपा आमचे ते वाडे Jesus in your name I pray bless us heal us deliver us sanctify us Lord तांच्या बांदपास बंदडे कानिवा खंयची बेसाराय तानिवा विदेशे तान सुटका दी हर एक तांच्या बांदपास हर एक तांच्या स्नेहा काळोखा तान कानिवा उसवादी Your kingdom come your will be done Lord bless us bless everyone our families our intentions Lord I make this prayer in your mighty name Jesus Amen Israeli विविध सवा आमी बडयता आमचे खातीर आज मक्तसना संवसारा खातीर आमच्या मंदिरा खातीर आमच्या रेतिरे खातीर हर एक योजना खातीर इस्रायली सबार सवा भेटोवन दितना आमी मागता आज जल्मा दिवसाचरण करची एवलिन कार्डोजा महिम एस्टेला डिसोजा मुंबई रीमा जेनिफर डिसोजा डेल्विन डिसोजा कलंबोली एवलिन कार्डोजा महिम तशेंच 8th बर्थडे रेबेका कुएल्लो कुवेट अर्गांदी तुमकां विचारला सोफिया सुवारिस कटपाडी लेस्टर आनी क्लॅरिन पिंटो उद्यावर बरें काम मेळ्ळेल्या खातीर रॉनी डिसोजा मुंबय सर बेसवा खातीर प्रिमा ज्योती बेनीस हांगासर आयिल्ली विविध सवा आमी बडयता आसतना बऱ्या भलायके खातीर आमी मागता वारन रुहान दिमेल्लो अबुधाबी हिलिंग बरी भलायके खातीर जोहान सिक्वेरा तशेंच विजा खातीर MP फ्रांसीस अद्यापाडी ते सगळे आमची मागणी भेटोवन आमी म्हणया
ऐकमचें प्रार्थन येसुम्या ऐकमचें प्रार्थन येसुम्या Devadin zallan sami udas karta bulgadlat magati Silvia de Costa Kuwait Devadin Irene and Vincent Borges Devadin Piedad Xavier Fernandez Devadin Mark Everest de Souza Devadin Sister Alice Rodriguez Pulgandlat magati Lina Fernandez Maina Saudas Jerome de Souza Suratkal Tashens William Ani Evelyn Sasna Sushami Magian Sasna Shivishiv Didan Kayasmia निरंतर प्रकाश संचरपकुंदी समाधानांती विषय गुंदी आमेन दिमिगल्या देवाचे आशीर्वाद आम्ही सोन घेऊया Praise the Lord. Praise the Lord. मुझे नाव बेनेडिक्ट कुटीना हांव मुंबईत आयिल्ल्या हांव सोमारा दीस रिट्रीट करता आसतना आनी हांगा आयिल्ल्या उपरांत म्हाका एलर्जी आसली म्हजी पूर्ण एलर्जी गूण जाली Praise the Lord. अर्गां जेजू तुका ओकळाम जेजू तुका महिमा जेजू प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव फेलिक्स संतुमाय रोमन जोता न्हू एक्चुली पाद्र्यापान सांगलें फस्ट डेत मिस आयदळा मोबायल यूज करूंक ना म्हण उलोवंक आनी तशें हांव मोबायल यूज करूं ना पूण त्याच दीस मॅसेज पळयत म्हण सांगलें रातीक वचून जस्ट एक मॅसेज म्हज्या यजमानीची पळयली आनी तिणें तातूंत एक मॅसेज गेल्ली वॉट्सॅपार टुडे इन आवर हावस अ बीग इन्सिडंट हॅपन व्हडलें एक इन्सिडंट जालें म्हण तिणें मॅसेज केल्ली म्हाका कळोवं ना कितें घालें म्हण ती एकलीच आसली घरा तशें हांवें सकयल बरयलें वॉट हॅपन मागीर इल्ल्या वेळान तिची एक वॉयस मॅसेज आयली आमच्या घरच्या किचनांत उजो पेटला म्हाका कठीण भिरांत दिसली आनी ती भिवन गेल्ली कसो काय उजो पेटलो म्हूण तिणें मुखार सांगलें तातूंत ती किचनांत गॅसाचेर तूप दवरून आयिल्ली तातूंत सुमार 2 लिटर तूप आसलें तें साळण एक पटी येवन ती तेर्स करूंक बसल्ली आनी परत्यान ती वचून पळयतना सगळ्या किचन भागा करून उजो पेट्टालो तिका कांयच कळना आनी ती भिवन पळोवंक लागली हो उजो कसो लागला मरिय माय तिणें मागलें खंय मरिय माय हो उजो पालवय म्हण पूण उदक घालूंक ती भियेली कित्याक म्हळ्यार सकयल गॅस सोंडो आसा आनी वयर ते तुपाची हांडी आनी सायडीन पुरा तेलाच्यो बोटल्यो आनी वस्तुरां देगेन पुरा पूण थोड्या वेळान तिणें अशेंत दोळे धांपून रावले जाल्यार एक 5 मिनटांनी आपणाक उजो पालवो आलो खंय आनी तिणें म्हाका मॅसेज गेली द प्रॉब्लेम सॉल्व नाव तिका तक्षण प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Praise the Lord. तक्षण हांवें हें उतार धाडलें आयजाया 41:10 भियेनाका कित्याक हांव तुजे समें आसा घबरनाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दितां हांव तुका मजत दितां म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका हांव सांबाळटां हें उतार म्हाका मेळ्ळें ते दीस आयतारा दीस देवाक जावं अर्गां आनी महिमा Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise Jesus. हांव इल्डा आनी म्हजी भावाचो विन्नी आनी पावलो आमी त्या गायांगा रिटेर येवंक म्हूण चिंतलें पूण आमी येवच्या वेळार आमकां मस्त अडचणी आयल्यो आडखळ्यो आयल्यो म्हजे भावाच म्हणाले आमी नाका नाका वेचे आमी आज हांगा म्हज्या भयणीकडे रावया मागीर तशेंच आमी कशेंय करना आमी आयल्यार तिका उडासत तिच्या भयणीचो म्हजी भयण येता म्हाका भयणी घरा वचोंक आज म्हाका घरा वचोंक मागीर हांवें पाद्र्या बाकी सांगलें फादर तिके माग ते हांगा हें करता रावंक म्हाका ना ताका पाटी वचों फादर म्हणालो ना ते रावतले म्हणालो मागीर ताच्या उपरांत 2 दीस तशेंच उडास काडटालें भयणीचो मागीर तशें आमकां तकली बडाबड आली दोळे दूख आले पांय दूख आले तरी आसतना आमी त्या गायांगा पावल्या आनी आमची रिट्रीट बरी जाली देखून जेजू काळजांत हांव अर्गां दितां अर्गां जेजू उगलाब जेजू मानका सुम्या जेजू हांव पावलो मारोलतावन मुंबयतावन आयलां रिट्रीट आयिल्लो हांगा म्हाका सायनसाचें प्रॉब्लम आसलें म्हजें नाक बंद जाता आनी राती म्हाका न्हीद पडनासली
हांगा रिटायर आयिल्ल्या उपरांत म्हाका बरी न्हीद पडली आनी तशेंच बरी न्हीद पडटा आनीक म्हजें नाक बंद जाल्लें नाक सायनस प्रॉब्लम जाल्लें म्हाका ड्रॉप्स आनी घालचे पडटाले घडी नाक बंद जावन म्हाका जाग जाताली राती म्हाका बरी न्हीद पडली देखून जेजूक हांव अर्घ दिता अर्घान तुका जेजू दिनवात उद्देश म्हज्या पुताक ताच्या फुडाराची सारकी वाड दाखोवन ताका काल कामाक धाडचें या ताका शिकप मुखार मुंद वचचें म्हाका तें मस्त कन्फ्युजन आसलें हांगा आयल्या उपरांत म्हाका बरें समजलें ताका आनी कितें मुखार आमी करचें म्हूण आनी म्हाका पयलें बायबला विशयान समाज समजून कळनाटलें पाद्राबाण हर एक शब्द ते विवर्सून सांगले उपरांत जेजूची उतरां कशीं आमच्या जिवनार प्रेरणा दितात आनी कशीं आमकां तें पिडयेक वळख जाता तें म्हाका समजलें तिसरें म्हज्या दुयेचे विशयान म्हाका खाजर जावन सुमार एक 4-5 वर्सां म्हणसर हांव भुरगें म्हाका भुरगें जावं नाटलें तशें हांव फस्ट म्हाजें सुरूंचें भुरगें 9 म्हयने 5 दिसांनी पोटांत सरलो चरको भुरगो सेकेंड टायम म्हाका एबॉर्शन जालें थर्ड टायम परत 4 म्हयने भुरगें मेलें मागीर हांव पोट्टा गेल्ले उपरांत म्हाका भुरग्याचें देणें मेळ्ळें तें भुरगें देवाचें देणें हांव चिंत्ता तें जल्मून सादारण 1 वर्स 2 म्हयन्यांनी ताका कुसडो आग्यो साबलो आयतारा दिसा तशें आमी ताका काणगेन कांगनाडी फादर मुल्लासाक व्हेलें पूण ताका सादारण 68 इंजेक्शन दिलीं विकाची पूण 1 या 2 मात दिवचें गे पूण ताका येदेशा बाळशाक 68 इंजेक्शन दिलीं जाल्यार ताका कांय बरेंपण जावना 7 दीस म्हणसर ताका कांय जावना ताचे उपरांत डॉक्टरान म्हळ्यार म्हज्या कडेन डॉक्टर म्हणालो तुजें भुरगें आनी वांसाना ताचे शिरो फुट्टात ताचे म्हळ्यार रक्तांत कांय बळना पुरो विकत भरला तशें जाल्यार तुजें भुरगें मरता आज ताका डिस्चार्ज करता तुमी फाटीं वचत मागीर एक सल्हा दिली तुज्या यजमानाचें रगत ताका दिवन तेके ब्लड क्लॉट जाता की पळया म्हूण ताका 15 मिनटां ब्लड क्लॉट जावन सुरू जालें नाका जावना रक्ता बळना मागीर फुटोवन कालें करचें म्हणून समजना मागीर हांवें देवान इतलेंत मागलें एक कॅरिझमॅटिकीच्या ग्रुपान आसलो ताणें मागलें एक वॉलंटियर्स पिंटो म्हणून ताणें मागतना म्हज्या माथ्यार हात दवर मागतना मस्त दुकान आलें देवा म्हाका म्हजी भुरगें तुवें दिलें पूण म्हाका आतां तूं म्हजे कडचें कान घेताय म्हाका मस्त दूख जाता हांव रडटालीं मस्त रडटालीं देखून देवा लास्ट म्हळें तुका जाय जाल्यार देवा तूं कान घे म्हाका जायला म्हाका दी तितलें म्हणटा म्हज्या माथ्यार एक उजवाड म्हणजे भोंवतणी उजवाड कोलो संतोश म्हूण जातालो म्हणना देखून देव हांवें म्हळें म्हाका कितें अशें जाता म्हजें भुरगें मरता म्हणटा आनी आतां म्हाका संतोश काल नाका म्हाका ताचें दाखय तक्षण म्हजें चेडूं म्हज्या आंड्यार आहलें सेकेल देंवलें सीदा चलोवन गेलें चलोवन जालें ताच्या पांयांतल्यान उदक देंवतालें तें ताका साबुल्लें पांयाच्या सकयल 2 दांत समान दिसताले 2 बुराक ते शिरेक साबुल्यान सगळ्या आंगा विकताचें विस्तारलें तशें त्यात गडे गुण जाल्ले मागीर ताका पांय सगळें म्हणलें पांय ताचो कुसता म्हणून पांय कुसना कांय ना आतां तें शिकप जाणा आतां दुबयान काजर जावन ये 42 पेज 35 बहु सुंदर सोमिया तुझे मंदिर या सुंदर मंदिरात आयल्या मागोंक तुझे समोर भेटोंक तुका बलिदान जमल्या एका मनान तुका तानेल्या तुका भुकेल्या पोस तुझ्या रक्ता मासा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू तुमच्या सोबे आसू. जेजू ख्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आणि भयणो
आमी प्राचीत काळाच्या पयल्या हप्त्यांत भितर सरल्या आनी आमकां आज बरो संदेश तुमी आमकां दिता. ताचें उतर आयकून मानून घेवं, त्या परी आमी जियोंक आनी कृपेन आसोन ताका फळ दिवंक तो आमकां आपयता. एकडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. ह्या बलिदानान ताची कृपा आमी मागया. जायते पवडी ताच्या उतरां परी आमी जियोंक चुकल्या अस्कत आमी तर सर आमचीं पदकां वळखून घेवन सुमया आनी एकामेकांतावन बुक्सांनी मागोवन सांगता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोडो अपराध. ह्या बसत घेवन सदांच हांव कुवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, क्रिस्ताक काकूळट कर, क्रिस्ताक काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या प्राचीत काळार दंडवण करून आमचे पातकी सैम आमी दमयता. तुका आत्रेगून आमची काळजां आनी मनां तुज्या मोगान अदीक अदीक पेटोवन दीत. हे आमी मागता आमचे सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. इसाई ह्या प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्वर अशें म्हणटा, जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटात आनी ओंपयांक बी दिवंक आनी जेवतल्यांक जेवण दिवंक भुंय भिजयतात, ती सफळ करतात, तांतू किर्लोंक लायतात आनी हें केल्ले शिवाय फाटीं वचनात. तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना. बकर म्हजी खुशी पाळटा आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडलें गी तें सगळें करता. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. नितीवंतांक तांच्या सर कश्ट अनवरांतली सर्वेस्वर निवारता. नितीवंतांक तांच्या सर कश्ट अनवरांतली सर्वेस्पर निवारता. म्हजे सवय मेळोवन सर्वेस्वराची कीर्त गाजया. एका ताळ्यान आमी सकळ तांचें नांव आसिया. सर्वेस्वराक हांव मेळूंक गेलो, ताणें म्हजें आयकलें आनी आयकून सर म्हज्या कश्ट अनवरांतलें म्हाका ताणें निवारलें. श्लोक. नितीवंतांक तांच्या सर कश्ट अनवरांतली सर्वेस्पर निवारता. ताचेर दोळे लावन रावतले संतोश भरीत जातात. तांची मुखावळां लजेन केदींच भावनांत. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान तांकां जाप दिली आनी सगळ्या अनवरां आखांतांतलें ताका निवारलो. श्लोक. नितीवंतांक तांच्या सर कश्ट अनवरांतली सर्वेस्पर निवारता. सर्वेस्वराचे दोळे नितीवंतांचेर आसात आनी ताजे कान तांच्या उल्याक उक्ते आसतात. सर्वेस्वर खोट्या मोन्यांक पाट करता. संवसारांत तांचो उगडास हाडून सोडता. श्लोक. नितीवंतांक तांच्या सर कश्ट अनवरांतली सर्वेस्पर निवारता. नितीवंताचे बोबेक सर्वेस्वर कान दिता आनी सर्वय कश्ट अनवरांतली तांकां निवारता.
कंती दुखीन बोरतल्यांक सोमी लागींच आसा बरवसो काणलेल्यांक हात दिवन तो उखलता. श्लोक नितीवंतांक तांच्या सर कश्टांवारांतली सर्वेस्पर निवारता. उद्गार वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरां वरवीं तो जियेता. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. देवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. तवळ जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो, तुमी मागतना अनभवत्या बरी जायते बडबड नाकाच. यथेश्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हणून ती चिंतात. तुमी तांचे बरी करिनाकात, कित्याक आपणा लागीं मागचे आदींच खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा. तर तुमी अशें मागा, आमच्या बापा सर्गींच्या, जशें सर्गी तशें भुमी पवित्र जावं तुजें नांव. तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. जशें आमचेर सुखलेल्यांक आमी बक्षितांव, तशें आमची पथकां बोगोस. आमकां ताळण्यांत वरी नाका आनी खोट्यांत हावून आमकां राख. जशें तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात, तर तुमचो सर्गीचो बापी तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो. पूण हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापी तुमचे गुन्यांव बक्षूंचो ना. देवाचे उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त सदांय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी आयचो संदेश दोनी वाचपांनी नियाळतना आमकां कळटा देवाचें उतर कितलें बळादीक म्हणून तें उतर आमी कान घेवन त्या परी जियेतना करतना देव आमचें जिवीत आनी सगळें आमी कितें करता मिसांव तो सुफळ करता. देखून आयच्या वांजेलान पळया आमचे बापा म्हणलें मागणें. ताका आमी म्हणटा जेजूचें आनी परफेक्ट मागणें. सगळें तातूंत आसा. 3 गरजो देवाच्यो आनी 4 आमच्यो. 7 इंटरसेशन्स. पयलें आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. ताचें नांव पवित्र आमी केल्यार तुजें रास आमकां येवं. ताच्या रासांत आमी मुखार सरल्यार तुजी खुशी आनी देवाचें उतर आमी पाळन ताची खुशी जाणा जावन जियेल्यार आमचें जिवीत सुफळ जाता. मागीर उरिल्ल्यो 4 आमचो दिसपडटो ग्रास देव आमकां सगळें दिता. संपत्ती कितें गरज आसा सगळें आमचेर सुकलेलें आम बक्षिता. आमी बगसून मागल्यार कांय धरनासतना राग मसर करिनासतना जालो जाल्यार तो दिवन बगसून जियेल्यार मागीर आमचीं पातकां वळखून जशें आमी बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस. आमी पाताक आदारल्यारी सुकल्यारी पूण आमी काकुळट मागोवन मुखार सरल्यार मागीर आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका. चड ताळण्या पासांतले आमकां कुरपा दिवन तो काडता. ताचेर जैत व्हरूंक करता आनी पूण वायटांतली आमकां निवार. कसलेंय वायट घडनाशें. कितलें बरें आमचें जिवीत सुफळ कुरपेचें जाता. एगडी बोर दोळे आमी धांपया. देवाचें उतर आमकां प्रेरीत करूं.
तो सुदैव सासणेक सोप जावन आयिल्लो मनशा रुपार आनी आज आमकां बलिदानान मेळचो ताचें उतर मात न्ही मास रगत दिवन आमकां आमचें जिवीत कुरपेचें सफळ करचो आमकां जाय अशी कृपा दिवं. आमेन. C42, page 113. काणिकांची सौम्या तुका आज समर्पिता जिणयेर उपकार जावं धन्या तुका आमकांच भेटून दिता आमकांच भेटून दिता उंडो आनी ओवान तुवें आमकां दिल्लो आतां बटा मनशा वावरान केल्लो क्रिस्ता कुडीन तो बेगीच बदलतलो जीण ही आमची पवित्र करतलो. म्हज्या बाबयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदाद पावपाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा सर वस्तूंच्या रचणारा तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्लीं देणी आमी तुका परतून भेटयता ती तूं मैपसान मानून घे. तांचे वरवीं ह्या जिवितांत आमकां मेळटा तो आधार तुज्या दयाळपणान सासणाच्या जिविताक आमकां उपकार असो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमच्याय सवय आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नव्या मनान आनी नितळ काळजान पास्कसो गूढ संतोषान संभ्रमूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याची सगळ्या उमेदीन साखरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मौन रचताय. जेजूच्या जिविताची वर्ती घडिता आमी संभ्रमता ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुता स्वरूपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबरां संगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सगळ्यांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान सगी तुका जय सगी तुका जय सगी तुका जय सगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय सगी तुका जय सगी तुका जय सगी तुका जय सगी तुका जय. बापा क्रोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांत हाडून हिंदिनी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान ससूंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात
ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परी जवान जातस अनेक काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गुट परगटुया. जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवन परस आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काल सुखा समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कुडनग सेवतल्या आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पसजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरिये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो सुमी आमचे सवय आसा ताच्या उत्तरांतय आमी जियोंक आमची जिणेस सुपळ करूंक आमकां फावो करता. ताणें शिकयल्लें मागणें आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सगा सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची बदकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विज्ञानवरांतली पिडेश्ट्यांतली देवसा दुस्मनाच्या पासांतली गंती बेजारांतली आमकां राग सांबाळ निवार. दयकुणया जिवितां सुवस्काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें प्रवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येतान रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमच्या सवय आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
भाव भयणीनो पळया देवाची शळी समी जेजू क्रिस्ताचें उतर दिल्लो ताचें मास रगत दिवन आमचें पोशण करता. आमचें आनी संवसाराचें पाप करता ती शळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. संयमच्या देवा धन्यामच्या राया आशेव रावला सेवच्या तुका घळाय करी नाका दादोस तूं कर म्हाका उतर म्हजे कोण आयकता म्हाका धाडलेल्याक सत मानता तो मरणांतलो बाचाव जाता जळते तावन पयस रावता सस्नीक जिवीत जोडता. प्रार्थुया. देवा काकुलदरा बापा ह्या दैवी गुठा वरवीं आमच्यो संवसारी वंदोवण्यो दमोवंक आनी सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसो. तुमचेय सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वसुनियात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. U39. म्हजे जिणयेन तुजी खोशी करूंक शिकय म्हाका सोमिया. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सोमिया. मागणे सावदी एक वाट म्हाका तुजी खुशी करूं. दैवीक शेगून जावं दी म्हाका संपूर्ण कायेंत वाडो. मोगाळ पुता सवे अंकवार मरे आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कसे करुन आमकां आमच्या दुस्मनांतले बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नवी आमेन.